नमस्कार, कलांगणाच्या ऑडिओ व्हिज्युअल स्टुडिओतून सर्व कोर्सांत भाग घेतलेल्या सर्व भागीदारांक माझा मोगाचो नमस्कार. चार अवधींनी चार विषय आम्ही शिकले आहोत. आज पंचवी अवधी संप्रदायिक कोंकणी पदां ऑनलाइन सर्टिफिकेट कोर्स हाची पंचवी अवधी. आज आम्ही ओवियो शिकता. ओवियो आदल्यो, ओवियो नव्यो. या विशेष अवधेक एक विशेष मनेस्तीन आमच्या संगता असा. जाऊन ती मानसुबान मानसुबान समितींत वावुरता. ती सुमेळ आमच्या गायन पंगडाची मुखेल एमसीसी बँकांत डायरेक्टर जावन आसा आणि एक प्रमुख संपन्न मूळ व्यक्ती. पण ताच्या निवर्त्यान तिका आम्ही ओव्यांची राणी म्हणून वळायल्या. ओव्यांत तिने जायतो वावर केला. म्हज्या सांगाता आम्ही सांगाता मेळून जायते शिबिरां म्हणून हाडल्यान, गांवां गांवांनी वचून कार्यागारां म्हणून हाडल्यान. त्या उपरांत तिणें आणखी ताचेर अध्ययन करून एक पुस्तक, ओव्यांचो एक पुस्तक अप्रोसाचो रोस, अप्रोसाची वाटली पुस्तक तिणें आतां संवसारा मुखार दवरलां. वो हें पुस्तक आसल्यार साधारणाचे पुरो ओव्यो हातूंत आसा, तिचें अध्ययन तितलें आसा. आज आमी तीन ताळ्यांनी ओव्यो तुमचे मुखार दवरतां. एक ताळो संप्रदायीक आनी दोन ताळे नवेर आसले. ताच्या विशयान हांव मागीर सांगतां. पयलें ओव्यो म्हळ्यार कितें, ओव्यो खंयच्या संदर्भांनी गायतात, आज ओव्यो कितल्याक सिमीत जाल्यांत, ओव्यो गांवची रीत कशी, क्रम कशें, ह्या विशयांत बाय आयरीन रेबेल्लो तुमकां सांगतली. त्या उपरांत आमी ओव्यो तीन ताळ्यांनी गायन करचें प्रयत्न करया. बाय आयरीन रेबेल्लो. प्रणाम तुमकां सर्वांक. ओवी म्हळ्यार कितें हांगातान आमी सुरवात करया. लग्ना संबंदीत कार्यांनी प्रासबद्ध जावन गांवचे दोन पंक्तीची गीतां म्हण आमी म्हणयेत. आनी ओवी सोब्द खंय थावन आयलो हे सवाल सगळ्यां विचारतात आमकां कार्यागारांनी आमी गेल्ल्या वेळार. सडावत एकली या एकलो मुखार म्हणटा एक ओवी, आनी हेरां ताका जाप दितात. जाप दिताना ओवे म्हणल्या शब्दांत हांव सुरू करतात. आनी ओवे म्हणल्यार वै वे म्हळ्यार पयलें तिणें कितें म्हणा तें वै वे म्हणून तो म्हणून म्हणून तो ओवे म्हणल्या शब्दाक तो आयला शब्द. सो ओवे म्हणून ही ओवी मुखार सून व्हरता, जाप दितात. तशें तो ओवी शब्द थंय थावन आयला म्हण आमी म्हणयेत. ओव्यो म्हणची रीत कशी, आमी आतांच्या रोसाच्या कार्यांनी आमी पळोवंक गेल्यार ओवी म्हणटाना मस्तू ओव्यो म्हणटात, पूण एक कस्स फाटी म्हणूनच वेतात. निजायकी सांप्रदायीक ओव्यो म्हणटाना एक ओवी दोन पोटी म्हणचे गरजेचे आनी खड्डाय जावन पाळचे आमी एक क्रम सांबाळूंक जाय. एकल्यान ओवी म्हणची कशी आमकां तें कळीत आसा. एकल्यान ओवी मुखार म्हणची सगळें वाक्य तें दोन कुडके जाता वाक्य. आनी जाप दिताना जाप दितल्यांनी वै वे म्हणलो शब्द तान सुरू करन अर्द्या वाक्याचे निमाणो शब्द घालन थंय थावन उरलें अर्दें वाक्य म्हणचें. हें आमी तुमकां म्हणटाना तुमकां मुखार कळटलें. देखून गरजेन आमी जापी दिवन सो विशयी बारी गरजेचो ओव्यो म्हणटाना. कोणी एकली ओव्यो म्हणूंक आसा म्हणलें तशें तिच्या माथ्यार घालून वगेत बसचें न्हय. ओव्यो जापी दिवचें म्हळ्यार आमी कोण ती कितें म्हणटा, कशी ओवी म्हणटा तें शब्द जिखून धरचें बारी गरजेचें. शब्द जिखून धरन तो पयल्यांच्या अर्द्या वाक्याचो निमाणो शब्द तो गरजेन म्हणाचे, ताचे उपरांत अर्दें वाक्य कितें म्हणटा तें आमी म्हणचें.
देखो नो ये जापी दिवचा विषयांत पंगड़ा चा सांध्यानी या मेथेर पण गरजेंदा कोंचे आणि एक रीतीन जाप दिवची पाटी मुखार जाप देर सोबाई वेता उभ्यांची त्या देखो नो पाटी मुखार म्हणा नसताना एक रीतीन जाप दिवचे बहु गरजेचे विविध संदर्भ असात आमच्या ओव्यांक आम्ही खंयच्या प्रसंदर्भांनी ओव्यो म्हणटाली आणि आता म्हणतात ह्या विषयांत आम्ही सांगूक गेल्यार ओव्यांचे संदर्भ खंय थांब सुरवात जाताले पयल्याच्या काळार तुमकां कळीत आसा काजर 3-4-5 दीस अशें आसताले आनी सुरवात जाताना आनी आमचे सडावत आमचे मलगडे कृशी कामांत आसले तांच्या पुरसोतेच्या वेळार काजारां जातालीं लग्नाची कार्यां जातालीं आनी सयरीं थोड्या दिसां पयल्यांच येवन लग्नाच्या घरा येवन रावतालीं आनी त्या वेळार सांबार काडचें कार्यें पयल्लें जातालें आनी सांबार काडटना सांबार कित्या खातीर काडटले लग्नाची खारी रोसाचें जावंक पुरो काजाराचें जावंक पुरो तांतू विविध नमुन्याची पक्वानां करूंक आसतात ताका गरज असो सांबार पयलें खाण दवरतालो खाण दवरताले आनी तो सुकोवन भाजून पिठो करून ते डब्यांनी घालून दवरचो आसलो कारबो म्हण ताका म्हणटाले कारबो कारपो खंयच्या शब्दांनी म्हणयेत सांबार काडताना आनी भाजताना ओव्यो सुरू जाल्यार ताच्या उपरांत माटवाक कांबे पुरताना आनी ताच्या उपरांत हांव सांगत वेतां पेटीसो तांदूळ काडताना तांदूळ पेटींत घालून दवरताले रुकाडाच्या पेटींत तेंय तो काडचो आसलो पेटीसो तांदूळ काडताना आदान दवरताना माटवांत ओजी हाडटाना आनी ओजी घेताना ओव्यो कुवाळो कातरताना आनी जेवणाची तयारी करताना ओव्यो ताचे उपरांत रोसाच्या कार्याच्यो ओव्यो तांतू हंत परतून आसात रोस काडूंक नार्ल फोडताना रोसाक बसयताना या बसयल्या उपरांत कानी तळवे तेल घालताना रोस पुसताना आनी न्हांव कुटयताना न्हणयताना ओव्यो ताच्या उपरांत लग्नाच्या कार्याक आमी वेता थंयसर रेस्पेराक भायर सरताना ओव्यो आसात नवऱ्याच्या माटवांत साडो भरताना ओव्यो वरण भितर घेताना ओव्यो साडो न्हेसयताना ओव्यो फुलां माळताना ओव्यो भांगार घालताना ओव्यो सोव्याक व्हरताना आनी सोव्यार बसयताना ओव्यो ह्या संदर्भांनी वेर्सी आसात वेर्सांचो विभाग दुसरो आसतलो वेर्सी आसात पूण आतांच्या काळार ओव्यो थोड्याच संदर्भांनी सिमीत जावन उरल्यात आनी उरल्यात म्हणलीच भोव संतोशाची गजाल आतांच्या काळार आमकां रोसाच्या कार्यांत मात्र ह्यो ओव्यो आमकां आयकूंक मेळटात आनी थोडे पटी साडो न्हेसयताना थोड्यो स्त्रियो कुटुंबाच्या भितर वचून साडो न्हेसयताना फूल भांगार माळताना घालताना ह्यो ओव्यो म्हणटात देखून हे संदर्भ आदी आसले तरी आतां दोन संदर्भांक रावल्यात हे संदर्भ आमी म्हणचे ताच्या उपरांत क्रम कशें घे म्हणून खंयच्या पुरासाकड आनी तांतू येवचे विशय कितें आमी रोसाक बसयताना सुरवेर थोडी कितें करतात म्हळ्यार येवनूच कानी घालें तेल म्हणून सुरू करतात आयले येजमानीक ते तेलाचे कॉप खाण घेवन उबे रावंक पुरसत ना कानी घालें तेल म्हळ्यार तिका आमसोर जाता आनी खारये बारी आमसोराचें जावंक पावता देखून ओव्याने एक हंत सांबाळचें बारी गरजेचें होरेताक ह्या होकलेक रोसाक बसयल्या उपरांत सुरवेची ओवी देवाक मान करची मागण्याची ओवी जावची सांतेसीमांत रिंदादीक मान मरियेक भगवंत कुटुंबाक संता भक्तांक हांची ससाय मागची ह्यो एक 2-3-4 ओव्यो म्हळ्या उपरांत मागीर कानी घालें तेल ह्या तेल कानी तेल घालचें कपलें कुरीस काडचो ह्यो ओव्यो म्हणच्यो ताच्या उपरांत मोदे येयल्यो जनरल ओव्यो आमी म्हणयेत आनी एक थोड्यो ओव्यो म्हळ्यार उपरांत रोसाच्यो ओव्यो सुरू करच्यो रोसाच्या ओव्यांत मागीर निरंतर संबंद येतात आवय फस्ट सुरवेर आवय येता मागीर बापूय येता भाऊ भयणी बापू मावश्यो आकय माम सकट संबंदाची येवन ते रोस पुसतात आनी रोस पुसून पुसता पुसताना दुसऱ्यो हेर ओव्योय आमी म्हणटाव ताच्या उपरांत अखेरीक रोस अखेर जावन येताना रोसाच्या कार्या अखेर जावन येताना न्हांव कुटोवच्यो या न्हाणोव करच्यो ह्यो ओव्यो आमी म्हणून ते रोसाच्या कार्या थंयसर सोंपता आतां येवचे विशय खंयचे आसात ओव्यांनी सकट आमकां ओव्यांनी आमी साहित्य पळोवंक गेल्यार ओव्यांचे आमच्या मलगड्यांच्या जाणवायाचे भंडार तांच्या अनुभोगाचो तो धाळो आमकां पळोवंक मेळटा विशेश जावन हांवें हे दोळ सांगले बरी मागणे आनी मागण्याच्यो ओव्यो पयलें येतात तर बुधबाळ सांगूंक शिक्षण दिवंक जबाबदारेचो उडास काडूंक आनी मार्गदर्शन दिवंक ओव्यो आसात सूचना आनी माहीत दिवंक ओव्यो अशें घरा आतां रोस पुसता अशें प्रसांगच्यो ओव्यो
तशेंच होरे ताच्या घरा कितें आसा आनी व्हंकलेक कितें समस्या आसले हे सकट कितेंय समोग आसा जाल्यार सुचना दिवची जाल्यार हांगासर सुचना दिता माहेर दितात. ताच्या उपरांत कोडू तशें गोड बोगणां व्यक्त करच्यो होव्यो हे हांगासर आसा. कोणी सरलां जाल्यार सरल्ल्यांचो उडास काडच्यो होव्यो त्यो आसात. परगांवांत आसल्ल्यांचो उडास काडच्यो होव्यो आसात. चिडावंक या तमाशे करूंक होव्यो धैर्य दिवंक आनी सत्राय सांगूंक होव्यो होगळीक या मेस्वणी उसारूंक आमी एक उडास दवरूंक जाय. रोसाच्या संदर्भार होरेताक या होव्य होरेताक या व्हंकलेक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक आमी होव्यो म्हणचे तांकां इल्लें प्रोत्साहदायक जावंक जाय. थोडे पटी आमी अशें तमाशे आनी चिडावच्यो होव्यो म्हणटा थोडे पटी म्हणटा तांकां तांची मर्याद काडचे तसल्यो होव्यो म्हणची थोडी जाणां आसात. आमी एक चिंतूंक जाय आमची जबाबदारी बांदता तांचो मान आमी त्या दीस गौरव आमी उखलून दवरूंक जाय हे आमी कड्डायेन पाळचें. आनी पॉझिटिव्ह होव्यो थोड्यांनी म्हणून सगळें रोसाचें खार्यंच पाड करतात. कित्याक म्हळ्यार पॉझिटिव्ह होवी म्हणलें तक्षण ते हांसलीं हांसतात. हांसल्ल्यान होव्यांचे ते क्रम बंद पडटा हांसूनच वगत रावतात. मागीर ताच्या उपरांतली होवी म्हणूंक कश्ट जातात आनी थंयसर होव्योच बंद पडल्यो देखून हे खार्यंच पाड जाता. ते मात्र न्ही आमची ती मनोस्थिती कशी गी म्हणून त्या होव्यांनी आमकां दाखयता. आनी रोसाच्या कार्यांत विशेष जावन ह्यो पॉझिटिव्ह होव्यो जाता तितले आनी खड्डाय जावन आडावचे भोव गरजेचे. ताचे उपरांत आसा वडवीक उसारूंक होव्यो वो एक संदर्भ आमी त्या कुटुंबाच्यांक मान आनी गौरव दिवचो. विशेष जावन होकलेची या होरेताची होगळीक उसारूंक आमकां मेळचो एक अपूर्व आनी एकमात्र संदर्भ म्हूण आमी लेखून त्या दीस तांची वडवीक उसारूंक ह्या होव्या मारिफात साद जाता. निर्देशन दिवपी होव्यो आसात. उपकार भोवडूंक होव्यो आसात. दुखोवंक अवमान करूंक कोडी काडूंक ही होव्यो आसात. पूण आज काल हे करूंक कोणी वसाना. लाईट इल्लेशें कांय कोडी काडटीत पूण सड काडूंक वसनात. वाद विवादांच्यो होव्यो आसात. एकल्यान म्हणचे त्या होवयेक आनी एकल्यान जाप दिवची परतून हिणी जाप दिवची अशें वाद विवादांच्यो होव्यो आसात. रेस्पेरा विशयान सांगूंक होव्यो आसात. लग्न अभ्यासाच्या म्हत्वा विशयांत होव्यो. तशेंच सामाजीक परिगत कळोवच्यो होव्यो आनी हेर विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा परगांवाच्या संपर्काचो आनी हेर गांवाचो उल्लेख आसच्यो होव्यो आसात. दुबयन बंगला बांदला बंगलो आनी आमी स्टेट्साक व्हरूंक चिंतलां कॅनडा व्हरूंक चिंतलां हे परत दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाचो उल्लेख. होव्यांनी तुळू इंग्लीश कन्नडा भाशेच्या शब्दांचो प्रयोग आसच्यो होव्यो आसात आनी तुळू भाशेनच होव्योय आसात. इतिहासांतल्या गणिता विशयांत उल्लेख आसच्यो होव्यो आसात. टिप्पूच्या विशयांत चन्नम्मा राणये विशयांत कित्तूरची राणी चन्नम्मा तिचे विशयांत अशें जायत्यो इतिहासांतल्या गणितांच्यो होव्यो आसात. आनी निमाणे एक रोसाच्या कार्यांत मेळे आनी पॉझिटिव्हपण आनी ते आडावंक होव्यो हांवें बरयल्या बुकांत त्यो थोड्यो होव्यो आमी घाल्यात. हे पॉझिटिव्हपण आडावच्या खातीर आनी माहेत दिवच्या खातीर हे सकड होव्यांनी आटापून आसा म्हळ्यार तांतूं आमकां कळीत जावंक जाय केदें व्हडलें भंडार आमच्या हातांत आसा आनी तें आमी कशें वापरूंक जाय सुरंगारावंक जाय आनी मुखल्या पिळगेक पावोवंक जाय म्हणून देखून हो विशयी तुमकां सांगून हांव अखेर करतां. मुखार एरीक बाबाक सोंड दितां. होव्यो आमचो लोक सादारण कितल्या वर्सां जावन म्हणटा कांय अंदाज आसा की कोणाक. होव्यो आमचे पुर्वज मंगळूर आयल्या उपरांत जाल्ल्यो गजाली न्ही जाल्ली गजाल न्ही. आमी गोंय आसतनाच होव्यो म्हणटाले हांव आमचे पुर्वज म्हणटाले म्हणटाना म्हाका दिसता 500, 600, 1000 वर्सां भरलीं आसतलीं होव्यांक. देखून एका स्थळार जानपद शैलीचेर ओवी आमी गायता तातूंत ताळ म्हणली गजाल ना. फ्री टायमाचेर आमी म्हणटा एक रिदम मेनटेन करतात गायताना पूण जाल्यारय ताका ताळ म्हण ना. आतां आमी कितें केलां ओव्यो मोरून येवचें आमकां दिसलें. संप्रदायीक होव्यो म्हणटली उणी जावन आयली मलगाडी म्हातारी जाली तरणाट्यांक होव्यो येनात तली परिस्थिती आयली आनी मागीर हें पॉझिटिव्हपण मध्ये आयलें आनी पॉझिटिव्हपण येवंक कारण कितें म्हळ्यार एक पटी वचोन दी होव्यो म्हणून अशें दिसता. त्या देखून आमी म्हळें संप्रदाय उरो जाल्यार
संप्रदायचेर प्रयोग हें जायचे घडलें अशें दोतोर रोनाल्ड कोलासो हाच्या पुताच्या रोसाक तांकां वयो जाय आसल्यो पूण जीन बायान म्हाका फोन कर म्हळें आमकां आतां पोरण्यो नाकात आमकां नव्यो जायचे म्हणून हांवें म्हळें वव्यो नव्यो हें कशें साथ दिव म्हणून पूण ती आयकूंकच ना ताच्या उपरांत हांव चिंतूंक लागलो हांवें म्हळें कित्या नजो संप्रदाय उरयचे जाल्यार नव्याकी वव्यांक एक नवो रूप दिचें देखून नवें रूप दिवचें आमी प्रयत्न केलें आनी नव्यो वव्यो आमी दोन ताळ आनी दोन ताळ्यांनी रचल्यात आज आमी तिनीय ताळ्यान एक संप्रदायीक आनी दोन नव्या ताळ्यांनी वव्यो शिकयता तुमकां धाडिल्ल्या उतरांनी उतरां आसात आतां म्हळ्यार उतरां आदलींच अपडोनान आदलींच उतरां पूण थोड्यो सांदर्भीक वव्यो आमी रचल्यात आनी ती बरयल्यात बाय आयरीन रेबेलोन ताळे रचल्यात एक ताळो 7-8 ताळाचो रिचर्ड मोंतेरो आतां तो न्यूझीलंड आसा आमचो किबोर्डिस्ट बरो म्युझिशियन ताणें रचला एक ताळो हांवें रचला 4-4 टायमिंगाचेर हांवें एक ताळो रचला संगीत सजोवणी आमी एक कोवळी काडल्या नव्यो वव्यो म्हणून एक कोवळी काडल्या सी डी काडल्या त्या सी डीक संगीत सजोवणी रोशन डिसोजा एंजेलो राणे केला आज आमी ह्या तिनी ताळ्यांनी पयलो म्हणटो संप्रदायीक आनी दुसरो म्हणटो एका ताळ्यान परत संप्रदायीक आनी ताच्या उपरांतलो म्हणटो अनेका ताळ्यान आमी शिकयता तुमी म्हणचे प्रयत्न करचे वव्यांत अनेक गजाल आसा आधुनीक काळार आदल्या बरी सगळ्यांकी मस्त फुर्सत आसली देखून लांब रुंदाय हर एका कार्यांत लांबाय आसली आनी लोक उपगणांतलो आतां लोकांक फुर्सत ना देखून सगळ्या रोसाचें कार्य वव्यांचो वांटो एक 20 मिनटांनी मुख द्यायचें म्हणून आमी प्रयत्न करते आसा आनी त्या 20 मिनटां खातीर आमी वव्यो रचल्यात आज आमी गांवच्यो वव्यो लविटाच्या रोसाक आमी गायन केल्ल्यो वव्यो लविटा लोबो आज ए रेहमानाच्या पंगडान गायता ताच्या ए रेहमानाच्या भयणीच्या इन्स्टिट्यूटान ते संगीत शिकता राणी कोगळ आमची तिसऱ्या सोदांत ती राणी कोगळ जाल्ली बरी गावपीण ताच्या रोसाक आमी ह्यो वव्यो म्हणल्यो त्योच दवरल्यात सांदर्भीक वव्यो आसात ते ताका लगती जाता पूण संदर्भीक वव्यो साद्य म्हणलें दाखोवच्या खातीर आमी हे दवरून घेतला महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा स्पिरीत संताक कुर्पेच्या दिसा हो काल रोसाक बसता संताक कुर्पेच्या दिसा हो काल रोसाक बसता महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा स्पिरीत संताक कुर्पेच्या दिसा हो काल रोसाक बसता ओवे संताक कुर्पेच्या दिसा हो काल रोसाक बसता आप्रोसु हाडून दवरिला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा आप्रोसु हाडून दवरिला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा आडसार नारल ते मेटीर कारवो स्पिरीत सांत पारवो होकलेच्या बुजा वयर ओवे कारवो स्पिरीत सांत पारवो होकलेच्या बुजा वयर
सार नारल ते मेटीर कारवो स्पिरी संत पारवो होकले चा बुजा वैर ओवे कारवो स्पिरी संत पारवो होकले चा बुजा वैर पुस्ता रोसो होकले नीट बस ओ
ओवे केस बापुई पुस्तारोस होके नीट बस अप्रोसाचे पशेक बांगारासो केस बापुई पुस्तारोस होकले नीट बस ओवे केस बापुई पुस्तारोस होकले नीट बस बापू
सगोळेच्या घरा भात बोडोंक कोडी बापल्यांक मोगाळ धुडी आमची होकल बाई ओवे कोडी बापल्यांक मोगाळ धुडी आमची होकल बाई सगोळेच्या घरा भात बोडोंक कोडी बापल्यांक मोगाळ धुडी आमची होकल बाई ओवे कोडी बापल्यांक मोगाळ धुडी आमची होकल बाई 7-8 ताळ सकाळी उठून घोड्या केले मालिश आवई बापायचे काळी सामची होकल बाई ओवे मालिश आवई बापायचे काळी सामची होकल बाई सकाळी उठून घोड्या केले मालिश आवई बापायचे काळी सामची होकल बाई ओवे मालिश आवई बापायचे काळी सामची होकल बाई भयणी काजार म्हणून ले नोय झाला बेजार फुडे करिया काजार बेंडा तोंबोरान ओवे बेजार फुडे करिया काजार बेंडा तोंबोरान भयणी काजार म्हणून ले नोय झाला बेजार फुडे करिया काजार बेंडा तोंबोरान ओवे बेजारी
फुडे करया काजार बेंडा तुंबोरान आप्रोसाचे वाटले कुया जो हारी आया वो नारी सोगीरो सुलाया ओवे हारी आया वो नारी सोगीरो सुलाया आप्रोसाचे वाटले कुया जो हारी आया वो नारी सोगीरो सुलाया ओवे हारी आया वो नारी सोगीरो सुलाया तीसरो नो तालो 4/4 पहिला पाणी होकल नता नण आज
अवर्पणी ओवे पाणी भोगनता नान आज अवर्पणी मडियेची कांब तासने तासुया अंग बरे घसुया आमचे होकलेचे ओवे तासुया अंग बरे घसुया आमचे होकलेचे मडीची तांब तासने तासुया अंग बरे घसुया आमचे होकलेचे ओवे तासुया अंग बरे घसुया आमचे होकलेचे सोलो तीन ताळ्यांनी ओव्यो आम्ही म्हणून दाखयल्यो तुमकां एक संप्रदायक एक सात सेवन एट बिटाचेर एक फोर फोर बिटाचेर तुमकां एक पडी म्हणटाना जिखून धरून कश्ट आसात आमी जाणा पूण उतरां आमी दिल्यांत ताळे तुमी आयकल्यात आतां मागीर युट्यूब लिंक धाडटा हाचे रेकॉर्डिंग ते आयकून उतरां पळोवन तुमी म्हणचे प्रयत्न करीचे सलीस नात आधुनीक काळार खंयचेय सलीस ना इल्लेशे कश्ट आसात आदलो बारी सुलभ ताळो आमकां कशें म्हणून अशें आनी हो ताळो आमच्या गांवचो गांवान गांव ताळो बदलता संप्रदायीक असो ताळो गांवान गांव बदलता देखून संप्रदायीक म्हणटात आमच्या गांवांत तसो ना म्हणा नाका कित्याक म्हळ्यार एक हर एका गांवांत तो ताळो बदलता आमच्या गांवांत असो ताळो आसा तो आमी शिकयला आनी ते नवे ताळे नवे ताळे तुमी जिखून दवरचे प्रयत्न करीचे म्हणून जांवच्या कडेन एक पंगड बांदून अभ्यास करून म्हणचे पडटा आनी म्हणचे पयले घरच्यांचो संबंद आनी समजून घेवचें पडटा आनी संबंदात तकीत ओव्यो आमी गुंतोवन हाडचे पडटा नातल्यार मावशी रोस पुसतना आकयेचो आकयेची ओवी
आणि आकेन रोज पुस्ताना बापूजी ओवी जायना देखून त्या त्या मनशांक ती ती ओवी आम्ही अर्पीचे पडटा. आणि फुडें म्हणून अवकाश ना, वेळ ना, वेळ वय 15 मिनटां आसा देखून आम्ही एक संप्रदाय ऐकतालो. आठ वरां आमी तुमच्या जापीक सवालांक जापी दिता आनी मागीर भासाभास करया. पण एक पावटी आमी इल्लो तीन ओव्यो संप्रदायक तीन ओव्यो एका ताळ्यान आनी तीन ओव्यो एका ताळ्यान. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा स्पिरीत सताक, कुर्पेच्या दिसा हो काल रोसाक बसता. ओवे सताक, कुर्पेच्या दिसा हो काल रोसाक बसता. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा स्पिरीत सताक, कुर्पेच्या दिसा हो काल रोसाक बसता. ओवे सताक, कुर्पेच्या दिसा हो काल रोसा बसता. अप्रोस हाडून दवरिला बांका, पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. ओवे बांका, पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. अप्रोस हाडून दवरिला बांका, पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. ओवे बांका, पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. आडसार नारल ते मेटीर खारवो, स्पिरीत सांत पारवो व्हंकलेच्या बुजा वयर. ओवे कारवो, स्पिरीत सांत पारवो व्हंकलेच्या बुजा वयर. आडसार नारल ते मेटीर कारवो, स्पिरीत सांत पारवो व्हंकलेच्या बुजा वयर. ओवे कारवो, स्पिरीत सांत पारवो व्हंकलेच्या बुजा वयर. बेंगलोरचे पेंटेन you
आतारोसु पुस्तात होकले तुजो आजियो बोवे भाजियो आतारोसु पुस्तात होकले तुजो आजियो तीन ताळ्यांनी आम्ही ओव्यो शिकयले तुमकां तुमच्या सवलांगेच्या पहिले आज हरशेचे बरीच किबोर्डाचेर एलरॉन रॉड्रिगस आसा गिटाराचेर आर्थर आसा तो गायनान ती आमकां संगात दिता घुमट आनी गायन जेसन लोबो म्हज्या उजव्याक ओव्यांची राणी बाय आयरीन रिबेलो तिच्या उजव्याक म्हजी पतीन जॉयस वझेरियो तिका बाय म्हणना तेणें आसा बाय फ्लाविया मस्करिनस ते एक बरें गावपीण आमच्या सोदांत आतां उंचल्या पांवड्यार आसा पावल्या फाटल्यान एस के लंडन हाची विजेत बाय डी एल डिसुजा आनी त्या उपरांत आसा बाय प्रितुमा सोदांत उंचल्या पांवड्यार आसा गायनांत टॉप टॅनाक येतले म्हणून म्हजो भरवसो आनी मागीर जिखता की ना तें मागीर पळया पूण जाल्यारय बरी गावपेण हांगा सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी टॅक्निकल सायडीर आमचो टॅक्निकल डायरेक्टर बाब राहुल पिंटो आसा आनी टॅक्निकल असिस्टंट जावन बाय रेनल्ड लोबो आसा बाब बाय म्हणे हांवें आज बाय असो दीस अर्थ सांगले न रे अर्थराची ओळख केली मू या या आम्ही एक उलो दिल्लो आदल्या हरेका अवधेंत आम्ही उलो दिनो पोर चवथ्या अवधेंत आम्ही एक उलो दिल्लो आनी एस के लंडनान पयल्यांच बसायल्ले मागीर रॉनी मोंतेरोन कॅनडा तावन ताची देणगी दिल्ली मागीर म्हज्या दुवेन डॉक्टर रश्मी फेर्नांडिसान देणगी धाडल्या लिटविनान दुबय तावन देणगी धाडल्या जिना पिंटो दुबय तावन ताणें देणगी धाडल्या रिचर्ड बेंगलोर तावन ताणें देणगी धाडल्या ऑस्टीन डिसुजा प्रभू डॉक्टर ऑस्टीन डिसुजा प्रभू तो यु एस ए आसा ताणें एक बरो आयवस धाडला अनिता किरें आनी एक देणगी दिल्या आनी लानिशान देणगी जाले लानिशागे लेनिशागे एल ए आसा देखून लानिशा म्हणे या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं तांची देख घेया इतलेंच म्हणटा येवच्या अवधेंत आमी वेर्स शिकयता वेर्स 15 वेर्स शिकयता कशें सादें म्हण करता ना पूण 15 वेर्स आमी शिकयता ते खंडीत 15 वेर्स तातूंत 2 नवे वेर्स या जायत देव बरें करूं परत मेळ्या येवच्या अवधेंत वेर्स शिकया 15 वेर्स 26 वेर्स काजाराक संबंदीत पदां देव बरें करूं